जो प्रयत्न BJPन 2022च्या असेंब्ली इलेक्शनान केलो, बी टीम हाडली, सी टीम हाडली, ते म्हाका दिसता हे गोंयच्या जनतेच्या मुखार एक्सपोज करपाची गरज आसा. ही आरजी आज हांव ओपन आज मेरेन हांवें आरजीचेर केन्नाच स्टेटमेंट करूं ना. दीस इज माय फर्स्ट स्टेटमेंट. आय एम क्लेमिंग दॅट दे आर BJP बी टीम. तुझो जर तर इफ यू आर फायटींग द BJP देन यू बी विथ द ऑपोजिशन. यू कांट बी एन अंपायर. तू अंपायर न्ही. आयदर यू कॅन बी इन रुलिंग, यू कॅन बी इन ऑपोजिशन. मेक युअर स्टँड क्लियर. तू त्यांच्या बरोबर आहा काय तू ऑपोजिशना बरोबर आहा. बिकॉज इन असेंब्ली opposition is fighting united, but Manoj Parab is trying and going meeting all BJP friends. So what type of politics is Manoj Parab trying to play? I think he needs to answer to the people of Goa. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.